मायमोगाचं येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरवेक पळोवयाच्यो हेडलायन्स. 31 मार्च पयली व्यापारी आस्थापना आनी घरांक सीवेज जोडणी घेवंक अपेस आयल्यार उदका पुरवण जातली खंडीत. मुख्यमंत्र्यान दिल्या शिटकावणी. राज्यात सप्तकाच्या शेवटाक उष्ण तापमान आनी नितळ मळबाचो अदमास. रातच्या वेळार तापमानात जाव येता उणाव. हवामान खात्याचो अदमास. आनी आतांच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. 31 मार्च पयली व्यापारी आस्थापना आनी घरांक आपल्या जाग्यां खातीर सीवेज जोडणी घेवंक अपेस आयल्यार उदका पुरवण खंडीत करपाची शिटकावणी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान दिल्या. बऱ्याच काळासावन कळाव जाल्लो 56 कोटींचो 7.5 MLD कोलवा सीवरेज ट्रीटमेंट प्रकल्प सुरू करताना मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयतालो. पर्यटन गावातल्या व्यापारी आस्थापनांक आनी घरांक सीवेज जोडणी घेवपाचेर खरसाणेन मुख्यमंत्र्यान भाष्य करताना 31 मार्च मेरेनची मुजत दिला. ना जाल्यार उदका पुरवण खंडीतपणांक तोंड दिवपा खातीर तयार रावपाची शिटकावणी मुख्यमंत्र्यान दिली. सीवरेज जोडणी खातीर PWD घरगुती आनी व्यावसायिक अशे 30 परस उणे अर्ज मेळ्ळ्यात हे मतीत घेतल्यार मुख्यमंत्र्याची ही शिटकावणी महत्वाची थारता. प्लांट जो आसा it is a 7.5 MLD plant which is 15 MLD raw sewage from stations hangasar je ami construct kela which is approximately 23 crores of rupees which is a Khillan Infrastructure Private Limited. Total eka varsa khatir ताजे ताका ऑपरेशन आणि मेंटेनन्स आणि परत एकदा ऑपरेशन आणि मेंटेनन्स ताजे करपाक जाय म्हणून फुडल्या 5 वर्सांचो टेंडर आमी आतांच काडटा आणि जेणे करून फुडल्या 5 वर्सां तो ऑपरेशन आणि मेंटेनन्स नवीन जो कॉन्ट्रॅक्टर्स ऑन बोर्ड येता तो पळयतलो. म्हणजे खंयसरूच हे जे पंपिंग स्टेशन आसा ते चुकून सुद्दां कोणाक फेलियर गेले अशें दिसचें ना. बऱ्याच जाणांनी बरेचशे फावटी प्लांट घालपाक गेले काय ना सगळी कडेन विरोध करतात. सगळी कडेन म्हणजे इन्क्लुडींग कोलवान सुद्दां आमकां विरोध जालो. आतां हांव तशें म्हणटलो की सायट हांवें डिसायड करूंक ना, सायट तेणी डिसायड करूंक ना म्हणटा तशी सायट कोणी तरी पयली डिसायड केल्ली म्हणटा पूण ऑटोमॅटिकली 23 कोटी रुपया आमी स्पेंड केला ते आमी वेस्ट करूं शकना. ते 23 कोटी रुपया आमकां युटिलायज जावपाक जाय. इट इज नॉट ओन्ली द 23 कोटी बट 11 किलोमिटर COR लायन आमी कोलवा पंचायत आनी सरावंडींग ही लायनूय आमी घातल्या. तिजो एप्रॉक्सिमेटली कॉस्ट इज 33 crores म्हणजे जवळपास 20 आणि 30 50 55 कोटी रुपया आज एके बाणावली मतदारसंघातल्या ह्या सिवरेज ट्रीटमेंटा खातीर आमी स्पेंड करता. आता हे सगळें करता आसतना कितल्या जाणांनी कनेक्शनां घेतल्या आनी कितले जाण घेतले हो एक एकदा प्रश्न आसता. 100% रेजिडेन्शियल आनी कमर्शियल लोकांनी कनेक्शन्स घेवपाक जाय. आमी कंपल्सरी केलां कारण हे आमकां सिवरेज खंयसरूच आमी सिवरेज ट्रीटमेंट प्लांट आनी COR लायन कित्याक घालता ही सगळ्यात व्हडली समस्या. ग्रावंड वॉटर पोल्युशन आसाच आनी तेज्या भायर सगळे जाण जे आहा पळय तांच्यो सिवरेज टँक्स भरपाक लागल्या ते जिरणा जाला उदक भायर वचपाक लागला आनी सगळी घाण ही आपल्या पंचायत एरियेत आनी घरा भोवती जावपाक लागलेली आसा. बरेच जाण व्हरून ते सा नदीत सोडटाले. पायप काडले काय सोडले म्हणजे लागीं कोण घरा बांदलेल्या पयलीं ते डायरेक्टूय सोडटले असलेय प्रकार करताले. ते सगळे कन्सिडर करून आमी सिवरेज प्लांट बांदपाक घेतला आनी जवळपास 55 कोटी रुपया जेन्ना मोडल्या म्हणजे सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा आनी सगळ्या जाणांनी कंपल्सरी म्हणजे डॉमिसायल कनेक्शन जेचे कडेन आसा फक्त उदकाचें कनेक्शन उदकाचें वॉटर बील दिवपाचें आनी आपली पायपलायन जोडून घेवपाचें. तुमकां बाकीचो कसलोच डॉक्युमेंट मागचें ना. वॉटर बील सिंगल वॉटर बिलाचेर कनेक्ट करतले. इन केस आमी म्हणटा तशें वी आर इन द मंथ ऑफ जानेवारी 31 मार्च पर्यंत 100% कनेक्शन सगळ्यांची कंप्लीट जावपाक जाय. 100% जर कनेक्शन 31 मार्च पर्यंत घेतली नासत जाल्यार सरकार ताजेर म्हणजे कंपल्सरी तांचे डिसकनेक्शन ऑफ द वॉटर हे करपाक सुरवात करतली. म्हणून कमर्शियल सुद्दां जे आसा तांच्यांनी जाता तितके बेगीन म्हणजे पयलीं वील टार्गेटींग फॉर द कमर्शियल्स जितके जाण आसा तांच्यांनी सुद्दां सिंगल आपल्या वॉटर बिलाचेरूच आमच्या कॉर्पोरेशना कडल्यान आपले COR लायनीक कनेक्ट करून घेवची जेणे करून त्यांची सिवेज हांगासर ट्रीट केली वयतली. म्हणून 100% लोकांनी जर हे ट्रीट केली जाल्यार 100% सिवरेज ही ट्रीट जातली. वॉटर पोल्यूट जावचें ना ग्रावंड वॉटर आनी भायर खंयसरूच घाण जावची ना.
we all have to make sure that our connections are connected as soon as possible so that we have the plant running. I saw this 16th of January is one of the best day to have such an inauguration as we celebrate today opinion poll day. अस्मितायेचो दीस जेन्ना आज आमी सेलिब्रेट कोत्ताय तेन्ना हांव एक उगडास करूं सोदिता जेन्ना ओपिनियन पोला लागून दोन भाशेन डिसिजन आसली गोंयकारांक जे रेफरंडम मेळ्ळें डिसायड करपाक वेदर वी शूड मर्ज टू महाराष्ट्र और वी शूड नॉट आनी तेन्ना भाऊसाहेब जो दयानंद बांदोडकर जो आशिल्लो ही वॉज ऑन वन ओपिनियन आनी डॉक्टर जाक शिकेर वॉज ऑन अनदर ओपिनियन 10,769 वोट्स बाणालकारान तेन्ना दिले सो दॅट गोवा शूड नॉट मर्ज पूण जेन्ना हे ओपिनियन जालें तेजे फाटल्यान तुमी चोयल जाल्यार डॉक्टर जाक शिकेर आनी भाऊसाहेब दोगांयनी एकठांय जावन ब्रँड गोवा म्हूण करपाक बिल्ड करपाक काम केलें. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगावकर. घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. दिवचल म्हापसा महामार्गार मुळगांव नानोडा जंक्शना कुशीक बेकायदेशीर रितीन स्क्रॅप यार्ड उबारल्यात. थळाव्यांक हिस्पा भायर त्रास जाता. दिवचल जागृत समिती ह्या दिवचलच्या युवा पंगडान मुळगांव पंचायतीक निवेदन भेटायले. मुळगांव नानोडा जंक्शना कुशीक बेकायदेशीर स्क्रॅप यार्डां उबारल्यात. थळाव्यांक हुस्को पडला. ते भायर भंगार सुवातेर आनीक बेकायदेशीर कामां चलतली असो हुस्को थळाव्यांनी उक्तायला. दिवचलच्या युवांनी पंचायतीच्या अधिकार क्षेत्रांत बेकायदो स्क्रॅप यार्डाची माहिती पंचायतीक दिली. दिवचल जागृत समितीन मुळगांव पंचायतीक निवेदन दिवन स्क्रॅप यार्डाची चौकशी करपाचें मागला. आज एक जी निवेदन आसा ते आमी ग्रामपंचायती कडेन दिला, मुळगांव ग्रामपंचायती कडेन. ते जावन आसा की जे मुळगांव आमी नानोड्या वयतना मुळगांवच्यान रोड आसा तेज्या हायवेच्या रायटानूच आमकां दिसता की एक इल्लीगल स्क्रॅप यार्ड आमी थंयसर स्पॉट केल्ले आसा. ते स्क्रॅप यार्ड इल्लीगल हेच्या खातीर आसा कित्याक की तेंच्यांनी न पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाची एनओसी घेतला ना तेजे कडेन पंचायती कडेन कितें तेंच्यांनी लेटर घेतला, परमिशन घेतला. ही सगळी आमी पयली म्हायती काडली आनी तेज्या उपरांत आतां एक 20 जाणां मेळून आमी तें निवेदन दिल्लें आसा. त्याच बरोबर हें आमी निवेदन कित्याक दिलां काय म्हटल्यार जे थंयसरले थळावीक लोक आसा तेंच्यांनी आमकां सांगलें की थंयसर इल्लीगल आसल्या कारणान आनी कितें इल्लीगल एक्टिविटी घडूं शकता अशें आमच्या कानार पडलां. आमच्या लोकल्सांचो आमकां खूब सपोर्ट आसा. त्याच बरोबर आमी दिचोलीन खंयसर अशें कितें इल्लीगल कामां जाता ही लोकांक दिसून येवची कित्याक की आज जो गोंयचो यूथ आसा तो फक्त सोरो सिगरेटी न पडटा फुडें सरून जे कितें सामाजीक विशय आसा तेंचेर उलोवपाक फुडें येवंक जाय अशी आमची मागणी आसा. म्हणून आमी हे मेळून निवेदन पंचायती कडेन दिल्लें आसा. एक थंय स्क्रॅप यार्ड इल्लीगल तो एकूच ना, खूब कडेन आसा आनी आमची फुडें आमी हो प्रयत्न करतले की तो स्क्रॅप यार्ड आमी इल्लीगल आसा तसो आनी खंयचे इल्लीगल आहा ते सोदून काडटले आनी तांकां आमी अशें निवेदन दितले की इल्लीगल आहात तर तुमी लिगल करा नाजाल्यार तो बंद करा. आता तुम्ही पंचायतीन गेल्ले पळय तुमकां कितें सांगलें सरपंच मेजर मेळ्ळो तुमकां थंय? ना तेची हेंची फाल्यां मिटींग आसा पंचायतीची सो फाल्यां ते थंय तेंची ती उलोवणी जातली आनी तेंचेर आमकां तेंच्यांनी सांगता म्हणून सांगला. तुमी थंय गेल्ले तेन्ना कितें कळ्ळें तुमकां त्या जाग्यार गेल्ले तुमी थंयसर? त्या जाग्यार जेन्ना आमी गेल्ले पळय तेन्ना सेक्रेटरीन आमकां सांगलें कितें की आमकांय ते बंद करपाचें अशें आसा पूण त्या पद्दतीन जो हे येवून जाय लोकांचो मागणी ओपनली ते जायना अशें म्हणून लागलें. ते जर जाता जाल्यार आमकांय मातशें भितून हे मेळटलें जिवान जीव म्हणटा पळय तशें. सो लोकांचोय विशय आसा. फाल्यां सकाळी अशें कितें घटना घडूंक जायना की समाजाचे खंयचे तरी अहित जातले आनी मागीर आमी जागे जातले आनी मागीर तेजेर एक्शन घेतले अशें न जाता. तेज्या पयलींच प्रिकॉशन घेवनूच हे फुडें काम जावंक जाय. म्हणून तेज्या खातीर समाजान आमकां 20 जाणांनी जे कितें निवेदनाक आमचे सपोर्ट केला पळय तांच्यांनी जागृतपणे थंयसर मांडपाचो विशय आनी तेजेर चर्चा जावंक जाय की जाता तितले बेगीन हे बंद जावंक जाय. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. वास्को एसएजी ग्राउंडार 8 आणि 9 फेब्रुवारीक चक्रव्यूह हो महोत्सव जातलो. साई कृपा मंडळान कला संस्कृती संचालनालय आणि गोय सरकाराच्या माहिती आणि प्रसिद्धी खात्याच्या जोडपालवान चक्रव्यूह ही कार्यावळ घडोवन हाडल्या. वास्कोन गेल्या वर्सा सगळ्यांत व्हडलो इव्हेंट म्हणल्यार जाता जो आमचो गोवन कल्चर फुडें व्हरपाक
तो म्हणटा तो चक्रव्यूह गेल्या वर्सा तर आमी 95% टोटली सक्सीड जाले सुद्दां. 5% वयर सकयल जाताच ते आमी टोटली म्हणपाक शकना की 100% आमी सक्सीड जाले म्हणून. पूण ह्या फावटी आमी ते टोटली 95चे 100% सक्सीड जातले हे आमी चिंतूनच ह्या फावटी परत चक्रव्यूह फुडें 2025 हो तुमच्या मुखार परत हाडटा. तारीख जावन 8 आनी 9 तारखेक तो जातलो थंय SAG ग्रावंडा कडेन तानी हॉटेलीच्या ऑपोजीट. आनी गेल्याक आमी फक्त लिमीट दवरलेलें की आमचे एका 10 ग्रुप आमी पार्टिसिपेशन घेतले म्हणून. ते आमी ह्या फावटी पार्टिसिपेशन वाडोवन 15 ग्रुपांचेर हाडला आनी ह्या फावटी आमी 2 दीस केले. गेल्याक आमी एकूच दीस केलो आनी ह्या फावटी प्रतिसादूय आमकां तसो भरपूर मेळ्ळा. सद्या पर्यंत आमचे कडेन आतां ग्रुपूय रजिस्टर जायत आसा आनी आतां हेजे आमी बेगींतले बेगीन म्हणटा ती कित्याक भुरग्यांक प्रॅक्टिसेकूय टायम जायो सगळें हें जाय ते खातीर आतां आमी शेनवाराकूच वर्कशॉप दवरला. तेका आतां आमी प्लेस अजून टोटली ठरोवंक ना. ते आमी आतां फायनलायज करपाचें आहा. ते वर्कशॉप की बाबा भुरग्यांक ते बाबा हे इव्हेंट कितें आसा कितें ना तितलें तांकां कळपाक जाय. वास्कोचो एक खूब वर्सां ह्या क्षेत्रांत काम करपी असो ग्रूप आनी गोवन कल्चर, आमचे गोवन आर्ट फॉर्म्स, आमचो गोंयचो नाच, आमचे गोंयचें संगीत हे सगळें फुडें व्हरपा खातीर, प्रिजर्व करपा खातीर आमच्या फुडले पिळगे खातीर हो एक बरो ग्रूप फुडें सरिल्लो लास्ट वर्सा. आनी चक्रव्यूह आमी तेन्ना सुरवात केली आनी त्या हाका पसून खूब बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. पयले फावटी तांणी जेन्ना ऑर्गनायज केलें तेन्ना बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आनी ताच्या मागीर आमी ठरयलें की हो व्हडल्या पातळीचेर व्हरपाची गरज आसा आनी त्या खातीर चक्रव्यूह 2025 हातूंत थोडी मॉडिफिकेशन्स करून थोडे प्रोग्रामा भितर हें करून आमी तो मोठे स्वरूप दिवपाचो प्रयत्न केला. आनी ताच्या खातीर आतां 13 ग्रुप जाले दिसता म्हाका आनी 2 ग्रुप्स येवन ते 15 ग्रुप्स. लास्ट वर्सा दिसा म्हाका 7 ग्रुप्स जाल्ले. सो लोकांचे पसून पार्टिसिपेशन वाडत आसा आनी हातूंत भितर मुरगांवचे जे पसून कलाकार आसात तांकां केन्ना केन्ना वाव मेळनाशिल्लो ती वचनाशिल्ली म्हणजे वास्कोचेय भुरगे आज तांकां थंय खंय तरी चक्रव्यूहाच्या निमित्यान तांकांय खंय तरी एक संद मेळटा आपली कला दाखोवपाक, आपले बाकीच्यो गोश्टी दाखोवपा खातीर. त्या खातीर ह्या वर्सा चक्रव्यूह आमी आनी बरो करपाचो ठरयला आनी ताच्या खातीर जे कलाकार म्हणजे पयसल्यान येता, थोडे काणकोणसून येता, सांग्यावयल्यान येता, मडगांव, फोंड्या सगळे कडल्यान येतात आनी एक दिसाचो जेन्ना आमी कार्यक्रम केल्लो तेन्ना तांकां जेवणा खातीर त्रास जावनाशिल्लो पूण जेवण तांकां खंय तरी थंयच मेळ्ळें जाल्यार बरें जावपाचें अशें आमकां दिसतालें. आनी त्या खातीर ह्या वर्सा म्हणजे दोनूय आमी एक तर तो प्रोग्राम 2 दिसाचो केला, एका दिसान बेगीन बेगीन जावचो न्ही म्हणून आनी ताचे बरोबर सगळ्या ग्रुपांक आमी जेवणूय दिवपाचें आमी केलां. एक 2-3 इव्हेंट्स वगळे जाल्यार थोडे न्यू इव्हेंट्सूय आमी इंट्रोड्यूस केला. तशेंच आमी विशेष जोर दिला गेम्साचेर. जशे आमचे भारताचे प्रधानमंत्री सांगतात खेलो इंडिया ते प्रमोट करता, खेळाक स्पोर्ट्स प्रमोट करता. ताका लागून लास्ट इयर आमी 2 गेम्स दवरलेले. ह्या फावटी आमी ते 5 गेम्स करून ते बी मैदानार खेळपी गेम्स, खेळपाचे गेम्स इंट्रोड्यूस केला. तशेंच दिंडी म्हणजे आमी पळयता खंय तरी मराठी दिंडी आमची खूब फामाद आसा. आमच्या वास्कोचेच एक प्रख्यात अशे बाबू कडेकर सर, तांची दिंडी म्हटल्यार गोंयभर सामकी फेमस. पूण आमची कोंकणी दिंडी खंय तरी कोंकणीन दिंडी एक फुडें सरपा जाय आनी ती नवीन असो इव्हेंट म्हणजे आयज मेरेन तो कोंकणी दिंडी चड खंयसर जायना. सो तो एक आमी न्यू इंट्रोड्यूस केला जेणे करून नवीन जे लोकांची कला आसा ती वयर येतले, नवीन बरोवप जातले आनी आमकांय खंय तरी कोंकणी दिंडीचेर नाचपाक आमकां एक हे मेळटलें. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी मुझेफ शेख. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. काणकोण कलाकार संघ कला आणि संस्कृती संचालनालयाच्या जोडपालवान 17वें संगीत संमेलन घडोवन हाडटा. 19 जानेवारीक ही कार्यावळ लता मंगेशकर कलांगण, संजय बांदेकर सभागृह, रवींद्र भवन काणकोणा हांगा जातली. सुरवातीक काळा पासून हांव जाणकार बुजुर्ग मनीस बाबाजी याद जाता, अजीत पत्रकार अजीत बाब, मैन फळदेसाय अशे दिग्गज बरे बरे जाणकार लोक अशे येवन एकत्र येवन संमेलनाची तयारी केल्ली आणि तेच्या नंतर हे संमेलन खंय करचें ती जागा निवडली. ती देवालयाच्या सगळ्या आमच्या कमिटीन घालून त्यांनी आमकां बरे पद्दतीन आमकां ती राजकारणांत आमकां जागा हें केली आनी सुरवाते सावन आमी ट्रान्सपोर्ट गायकांक हाडपाचें
जेवणाक भरपाचें खंय तेंगे निवासस्थान तें पळोवपाचें हें सगळें आमकां समजून सांगताले आनी आमी सामकें उमेदीन करताले. एक बारीकसो भाई म्हणटालो कितें अरे तेका रमाकांताक कित्याक धाडटा ना रमाकांताक आसूं भाई तशें म्हणप न्ही आमकां बरे कलाकार आमी तेजे कडेन उलोवपाक मेळटा तेका तेजे कडेन कांय तरी हें मेळटा तें व्हडलें भाग्य. आयज काणकोण कलाकार संघान काणकोण कलाकार संगीत संमेलनाचो अध्यक्षपद हें दिलें एक ल्हानशा कलाकाराक म्हणून हांव काणकोण कलाकार संघाचे मनपूर्वक तेजे आभार मानता. जे मल्लिकार्जुन राजांगण ते लता मंगेशकर कलांगण आणि सर्वाचे संजय बांदेकर व्यासपीठ ही मोठी भाग्याची गोष्ट आसा. आणि हेजे बरोबर सगळे काणकोणकारांक आणि आमच्या काणकोण कलाकार संघान हें बरें काम फुडें करून व्हरतली अशी आशा आसा. ते संमेलन अध्यक्ष एक भजनी कलाकार एक सामान्यातले सामान्य मनीस कलाकार संघाची एक परंपरा आसा की पेजान मनशाक हें दिवन आमी एक आर्थीक सहभाग करपा खातीर आमी संमेलन अध्यक्ष निवडटात म्हणून त्या हांकां फाटो दिवन आमी भजनी कलाकार आनी काणकोण कलाकार संघाचे सभासद आनी सुरवाती पासून आज पर्यंत तेणी जे कामां तेंचे कडेन दिली त्या उपक्रमाक तांणी हातभार लायिल्लो आसा. एक खुर्च्यो काडपा पासून आज पर्यंत तेंच्यांनी काम केल्लें आसा. प्रत्येक उपक्रमाक अशा मनशाक रमाकांत कुंवरपंत हांचे आमी संमेलन अध्यक्ष पदाची निवड केल्या. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. सायमन बारेटो मेमोरियल फुटबॉल सर्तीत मांडोपा स्पोर्ट्स क्लबान जैत मेळयले. पोळ्यात कुडतरी जाल्ली रंगतदार फुटबॉल मॅच. कुट्टरी डिवायसे खेळामळार जाल्ले मायणा स्पोर्ट्स क्लबान घडोवन हाडिल्ले सायमन बरेटो मेमोरियल इंटर विलेज फुटबॉल सर्तींत मांडोपा स्पोर्ट्स क्लबान पोयतो माडो कुंकळीच्या सांताक्रूज सोसायटीक टाय ब्रेकरा वरवीं 5-3 अशा गोल फरकान हारावन सर्तीचे क्वॉर्टर फायनलींत सुवात मेळयली. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. सप्तकाच्या शेवटाक उष्ण तापमान आणि नितळ मळबाचो अदमास आसा. रातच्या वेळार तापमानात उणाव जावं येता. हवामान खात्यान अदमास उक्तायला. येता ते दिसा तापमानात व्हड बदल जावपाचे कांय संकेत हवामान विभागान दिवंक ना. उबदार दीस अणभवपाक मेळटलो. सकाळी आनी रातच्या वेळार धुके पडपाची शक्यताय आशिल्ल्यान प्रवाशांक सादुरतायेचो सल्लो IMDन दिला. नितळ मळब आनी उबदार दनपार तिगून उरतले. शुक्रारचे चडावत आनी उणे तापमान 34 आनी 24 डिग्री सेल्सियस उरतले. सप्तकाच्या शेवटाक हवामान सुके, नितळ मळबाचो अदमास. सकाळी आनी राती धुके. प्रवाशांक सादुरतायेची शिटकावणी. शुक्रारचे चडावत आनी उणे तापमान 34 आनी 24 डिग्री सेल्सियस. बोट धनयांक कसली शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आजचे हे कोकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.